દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. સા તુજા ત્યાં ઉતરા, દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા. દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા, દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા. દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય, દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા. દેવા બાપા તુજી સ્તુતિ કરતા,
कंगल जावचे नाका तो आमचे संगता आसा तर मुगाळ बाबा हो थोडो वेळ सोम्या संगता आम्ही कशीत आसतना सोम्याच्या कष्टा वयर आम्ही नियाळ करता आसतना आमच्या कष्टां स्वामी उगडास करया आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत जावं पुरो कुटुंबाच्या जिवितांत जावं पुरो सबार कष्ट आसा ते कष्ट आम्ही कोणाकच सांगा ना थोडे बोटी आमका असो तो एकलो सुदे एकलो सुबुजवणदार एकलो समजदार आमचे हर एक कष्ट कसो सुन व्हरता या ताणे सोसून वेल्यात आम्ही ताच्या पायां तळा आयल्या एक घडी भर मावून रावून आमच्या जिवीताचे कष्ट आम्ही निहारत असताना ते सर्व कष्ट आमच्या सोम्याकडे आम्ही सांगया उलया सोम्याकडे ऐका दादो ताणें समका सांगला येया वजन भोवयतल्यान म्हजे सरशी या हांव तुमकां विश्व दितालो पवित्र तुझी स्तुती करता
तुझ्या मोगान म्हाका भरल्या पासून तुझ्या देण्यानी भर तुझ्या फळाने ते मुझे संगी रावून सदा सोलून तू भर तुझ्या देण्यानी भर तुझ्या फळाने ते मुझे संगी बापा कुशे का जाऊं जेजू कुशव्यान घेऊन संसारात देणे जाऊन तुवें दिल्या पासो बापा कुशे का जाऊं जेजू कुशव्यान घेऊन संसारात देणे जाऊन तुवें दिल्या पासो आले हालेलुया आले आम्ही सर्वां उभी राहूया आमचे डोळे आम्ही दंपिया हो वेळ आम्ही देवाक भेटीत असताना देवाचे उतर आम्ही ऐकूंक वता हे उतर प्रगट करच्या ह्या जागाचे देव आशिर्वाद घालूं आनी तशेंच हे उतर आयकूनच्या आमचेरी देव आशिर्वाद घालूं हें उतर आमकां जिवाळ जावं आमच्या काळजांत आनी तशेंच आमच्या जिवितांत ते आमकां आदार दिवन देवणून आमी ह्या वेळार पवित्रात्म्या लागीं मागया जेजून आमकां सर्वांक पवित्रात्मो बसयला वस्तू पवित्रात्मो आमकां सर्वांक जेजून दिला हो पवित्रात्मा आमचे बसत देवा लागीं विनंती करता सदांचो पवित्रात्मा आमचेर आनी आमच्या काळजांत ह्या वेळार येवन दी म्हणून आमी प्रत्येक रितीन मागया स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीस्तु देवोने स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या मुझे तैरावो के स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगी सुंदेवोनी स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या मुझे तैराओ के बापान पाटलेल्या पवित्रात्म्या जेजून भासायलेल्या पवित्रात्म्या धर्मदूतांक दै दिल्ल्या पवित्रात्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रात्म्या स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या वेगीस्तु देवोनी
स्वादी कर्म्या दैवी कर्म्या मुझे तेरा वो के मुगाल भाव भयणो करिस्माचे दीस अखेर जावन आयले आनी ह्या फाटल्या 40 दिसांनी आमी जिजूच्या कश्टांचेर आमी हरियेकल्यांनी नियाळ केला आनी आतांसर थोड्या वेळा पयले आमी कुर्साच्या वाटेन ती आमी भाग घेतलो आनी आमी फाल्यांच्या दिसा पाशवांचो आयतार रमासो आयतार जिजूच्या कश्टान ताच्या मोडणान ताच्या जिवानपणान लक्षिल्ल्यान आमी तयार करूंक वता आनी पापा फ्रांसीस आमकां म्हणटा जिजूचो कुरीस जावन आसा एक जैतासो कुरीस आनी जिजूच्या कश्टा वरवीं ताणें आमकां जैत लाबयलां मुगाळ भाव भयणो आमच्या जिवितांत दिसा भार कश्ट आसा पूण पापसाहेबाच्या उतरांनी तर आमी आमच्या मोदीक आमी घालीं तर ताचो अर्थ आमकां कळी जाता आमचे कुरीस जिजूच्या कुर्साच्या जैता वरवीं ते बदलून आमी जाय तर मुगाळ भाव भयणो ह्या गीता द्वारे आमचे कश्ट आमच्या सोम्यांत आमी उबारुया जावं पुरो आमच्या जिवितांत साबार कश्ट आसात पिडा शिडा आसा वळवळे आसात पूण जिजूच्या कश्टाचे की वरते न्ही ते 1% सयत ना जिजूचे कश्ट आमचे ते कंपेर केले तर जिजूचे कश्ट आमच्या कश्टांचे कितल्या की वरते जावन आसात तर ह्या वेळार ह्या गितांद्वारे आमचे ते आसले सर कश्ट पिडा शिडा सोम्या कस्ट आमी समर्पण दिया आमकां आसो तो एकलो सुदेव एकलो सुबुजवणदार एकलो समजदार आमचे हरियेक कश्ट तो सोसून व्हरता या ताणें सोसून व्हेल्यात आमी ताच्या पांयां तळा आयल्या एक घडी भर मावून रावन आमच्या जिविताचे कश्ट आमी नियाळत आसतना ते सर्व कश्ट आमच्या सोम्या कडेन आमी सांगया उलया सोम्या कडेन आयका तातूं ताणें सामकां सांगलां येया वजन ववयतल्यानो म्हजे सरशी या हांव तुमकां विशीव दितलो म्हूण इजायसो बूक 50:30 आवस्वर आमी आयकलां तें कोण सत्मानेन सर्वेस परसो बावळो कोणाक उगडापूस जाला ताच्या दोळ्यां मुखार तो एका थरण्या झडा भशेन वाडलो सुके खरडे भुंयतल्या पाळा सरको आमी ताचे नदर घालशी करूंक ताका सुरूपाय नातली आकर्शण नातलें आमची काळजां ताचे शिवडूंक ताका कसलीच सोभाय नातली कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना मनशांनी ताका पयस केलो दुखीसो मनीस तो कश्ट ससून अनभव आसलेलो जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो मनशांनी ताची बेपरवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो ख्यास्त भोगूंक आसलेलो देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या पूण आमच्या अपराध्यांक लागून ताका विदलो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताच्या घया वरवीं आमी बरी जाल्या आमी सगळीं शेळ्या भशेन शिंपडून गेल्ल्या हरियेकल्यान आपआपली वाट धरिल्ली पूण आमा सोमेज तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो ताका निश्चुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो ताणें आपलें तोंड उगडलें ना मारूंक व्हरतल्या तसले शेळये बरी लोवंत आसलेल्या मुखार वगस रावतल्या बकऱ्या बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना ताचे जबरदस्ती केली फरमान मारलें आनी ताका धरून व्हेलो पूण ताची गत कोणाक पडून गेली जियेतेल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें पोटखिरें उदक केदींच भायर सरूंक ना तरी नश्ट्या मनशा सवें ताका एक फोंड दिलो ग्रेस्ता सवें ताका एक समाधी दिली कश्टा दगदांनी ताका चिडून सर्वेस्परा बरें दिसलें आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली
देखून वर त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो कित्याक ताणें आपणाक स्मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो जैत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासून ताणें विनंती केली. कोणा विशयांत आमी आयकले हीं उतरां कोणा विशयांतली? पूण पोरन्याकरान बरयल्या इसायास प्रवादीच्या बुकांतली जेजू विशयांतली कशी जावची ती? मुगाळ बाबून आमी जाणाव जें कितें पोरन्याकरान बरयलां तें सर्व जेजू थंय जारी जालां. जावं प्रभू जेजू वरच्या सबार हजार वर्सां पयलें इसायास प्रवादीन एका नितीवान मनशा विशयीन बरयलें तीं उतरां जेजूच्या जिवितांत ती हरी एक जारी जाल्यां. आमी आयकलें नितीवान मनशाक कित्याक कश्ट येतात आनी तो नितीवान मनीस आपणाक आयिल्ले कश्ट ते कशे सोसून व्हरता गे म्हण पळयलें. आमच्या जिवितांत कश्ट आसात गे? कश्ट आसात गे आमच्या जिवितांत? हांगा कोणीय आसात गे कश्ट ना तल्ली? कोणी हात वयर करशात गे? कोणाच्या जिवितांत कश्टच ना, येवंकूच ना ते दोळ कोणी नात गे? तर हरी एकल्यांक कश्ट आसात मो? पूण मोगाळ बाबन जे कश्ट आमकां येता तेन्ना आमी कशें स्विकार करता? संतोशान स्विकार करता हांव गे? संतोशान स्विकार करता हांव गे आमी? ना, सां पावल सॉरी पापा फ्रांसीस आमकां म्हणटा जेजूच्या जैताचो कुरीस, जेजूच्या कश्टांत आयिल्लो तो कुरीस ते कश्ट तो जैताचो कुरीस जाता आनी आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट आमी संतोशान स्विकार करूंक जाय. जाता गे आमच्यान आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट संतोशान स्विकार करूंक? एक दीस फादर अब्राहमान हांगासर शिकोवन दिताना हांवें आयकलें आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट आमी हरयेकल्यांनी संतोशान स्विकार करचे म्हूण. म्हाका असो समजना कशें संतोशान स्विकार करचें. जेन्ना म्हज्या जिवितांनी कश्ट आसात म्हाका संतोश ना, हांव संतोशान ते स्विकार करिना. सांगूंक सुलाभ जाता पूण मोगाळ बाबण न्हू जेन्ना ते कश्ट म्हज्या सवायक ते जिवितांत येता ते सोसूंक जायनात म्हाका. देवाक हांव देवाक बोबा आड घाल म्हणटा कित्याक हे कश्ट म्हाका दिले आय गे म्हण. पूण असो अर्थ जावन आसा मोगाळ बाबून जेन्ना ते कश्ट येतात हांवें स्विकार करचे. देवा ही तुजी खुशी म्हणून हांवें स्विकार करचे. जेन्ना जेजूच्या जिवितांत ते कश्ट येले जेजून बोबा आड मान म्हणले देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. पूण जेजून सांगू ना हे कश्ट जिजांक पुरो जेजून सांगले हे कश्ट म्हजे वर सरशिले पयस या, हे कालच म्हजे सरशिले पयस वर पूण म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी. सामुगाळ बाब ना जेन्ना आमच्या जिवितांत ते कश्ट येतात जावंक पुरो आमी देदेस्पर जाता देवा बोबाट मारता सांगता कित्याक म्हज्या जिवितांत मात्र कश्ट म्हूण. पूण एक संगत आमी उगडास सरूंक जाय जे कश्ट म्हज्या जिवितांत आयल्या ते म्हजे तांक निवारूंक जायनात ती देवाची सुखुशी म्हणून हांवें स्विकार करूंक जाय. मोगाळ बाबान आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत कश्ट येतना आमी देवाक बोबाट मारची गरजेची जावन आसा. कितल्या जाणांनी पॅशन ऑफ क्रायस्ट ते पिक्चर पळयलां? पॅशन ऑफ क्रायस्ट जावं परस थोड्यां साबार जाणी पळयलां. मेल गिप्सन म्हणलो ताणें ती घडलेली, ताणें तें चित्रण केल्लें, ताणें तें एक्ट केलें जेजूचें ते जिविता विशीं, जेजूच्या कश्टा विशीं ताणें एक्ट केल्लें. आनी एक पटी तो अशें एक्ट करता आसतना जेजूक ताणें मारतले, जेजू फाटीक मारतना तसो एक पटी तो मार ताच्या आंगाक तो लागलो, ते मांसाक तो लागलो आनी ताचें मांस तें उमटून आयलें. आनी ताच्या उपरांत सगळें पिक्चर जाल्या उपरांत तो म्हणटा जर तर म्हाका एक मार तो लागलो आनी म्हाका इतलें दुखतालें, इतलें रगत हांवें म्हज्या आंगांतलें वारयलें, पूण तो जेजू कितले घाय ताणें आमच्या कश्टां खातीर वावयल्यात, कितल्या भाराचो खुरीस ताणें आमच्या खातीर वारयल्या, कितले कश्ट ताणें सोंसले ना. आनी तो म्हणटा म्हाका ते दाळा खळी जाले म्हज्या कश्टांचो तो अर्थ. मुखार बाबण आमच्या जिवितांत ती कश्ट येतना आमी जेजूच्या कश्टांचो उगडास आमी करूंक जाय. आनी मुखार बाबण कश्ट आमच्या जिवितांचो एक भाग जावन आसा. कोणीय कश्टां खातीर मागल्लें आसा गे हांगा? कोणीय मागल्लें आसा गे? आमी मागलां सभा संगते विशयान आमी मागलां म्हाका जाणवाय दी, म्हाका गिन्यान दी, इल्ले पयशे दी, घर बांदूंक म्हाका कुमो कर आनी कितें सभार मागणी आमी देवा मुखार केल्या. पूण कोणीय मागिल्लें आसा की देवा पळय म्हजो भाव कितलो कश्टांत आसा, म्हजो पेलो कितल्या कश्टांत आसा, ताचे इल्ले कश्ट म्हाका आयदी म्हूण कोणीय मागिल्लें आसा गे? हांगासल्ल्यान कोणीय मागोवना गे? ना मुगाळ बाबा आमकां कोणाकच
खस नाका, आमकां खाली सुख संतोश समाधान तितलेंच जाय. तितल्याक जिवीत म्हणून, जिवीत म्हणटना मुगाळ बाबणो दोनी संगती संगता वसूंक जाय. सुख आनी कश्ट, पिडा आनी भलायकी दोनी आसूंक जाय. ताका मात्र जिवीत म्हणटात. पळय हा जेजू देवाचो पूज जाल्यार कहाली संतोश मात्र ताचे थंय नातल्लो, सुख मात्र ताचे थंय नातल्ले. तो भार असो खुरीस ताणें वपयलो, ताचें जिवीत कश्टाचें जावन आसलें. जावं पुरो मोरी देवाची आवय, जेजूची आवय जावन आसली. तिणें सांगलें तुज्या कश्या प्रमाणे जावं, पूण कहाली तिका संतोश मात्र मेळूंक ना. तिचें सगळें जिवीत कश्टांचें जिवी जावं. तर मुगाळ भाव भयणो, आमच्या जिवितांनी कश्ट तेन्ना तोय आमच्या जिवितासो एक भाग म्हूण आमी स्विकार करूंक जाय. आमी 2 वर्सां पयलें म्हज्या वॉट्सॅपार आमी वाचलें तें एक सेंटेन्स, तें एक पोद आशिल्लें, म्हाका बारी अर्था बरी जालें आनी तें हांवें बरोवन घेतलें. तें धाडस 2 वर्सां पयलें हें वाचून सांगता. ताचें हेडींग अशें आसा, आमी क्रिस्तांवचे रे बाबा म्हूण. भांगर असो कुरीस गळ्यांत घालून, तोंडार बारीक हांसो दिवन, शिंपडावल्या आमी संवसार भरून, बाबा आमी क्रिस्तांवचे रे. आमी हरी एकले भांगर असो कुरीस घालता आमच्या गुमट्यांनी मुखार, बाबनो जग पूर आमच्या तोंडार भारी हांसो आसतात, पूण त्या खुर्सा सकर अर्थ आमच्या जिवितान ना. आनी मुखार तो म्हणटा, करता मीस रितीर आराधन, पूण आमच्या घरांत ना समाधान. आवय बापायक आमी दिनांव मान, आश्रमांत वन घालता मोगान. आमी क्रिस्तांवचे रे बाबा. मुगाळ बाबा आमच्या सजीवितचे आमी निदन घालून पळया. आजकाल आवय बापय आमकां ते कश्टांचें झूज जालां. आवय बापायक आमकां पळोवंक नाका. पळया कितलीं आश्रमां येतात. आमचेंच आश्रम आसा एक, प्रायवंदाचे आश्रम किरांत. आमच्या कंपाउंडाच्या तिसऱ्या सायडीक अनेक प्रायवंदाचे आश्रम येत येतात. सदामास कडे अनेक आश्रम येतात. कितलीं आश्रमां प्रायवंदांक रावंक. भुरग्यांक आवय बापया जड जाल्यान तो इल्लोसो कश्ट आमकां सोसूंक नाका. पूण आमी आमकांच क्रिस्तांव म्हणटा, भक्तीपणान आमी नोवेनां करता, व्रतिर्य करता, मागणें करता, उपास करता. आनी मुखार सांगता, तेच आमोरी आमची जाल्या उणी, विसरल्यां जियोंक क्रिस्तांवपणी. ओळो करून क्रिस्ताची इल्लीपणी सारुयां जिवीत भाग्यवंतपणी. इल्ले कश्ट कश्ट जाल्या मुगाळ बाबण, आमी क्रिस्ताच्या जिवितांत, क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी ते बदलून घेवंक जाय म्हण आमकां तें पद आमकां खळीत करता. मुगाळ भाव भयणो, कित्याक जिजून कुरीस वयलो, कित्याक जिजून कुरीस वयलो? कितले वर्सां, वर्सान वर्सां आमी जिजूच्या कश्टां वयर, जिजूच्या कुर्सा वयर, जिजूच्या जिवानपणा वयर आमी नियाळ करता वयमो. जावं पुरे फाटले 40 दीस आमी जिजूच्या कश्टां वयरच नियाळ करना आयल्या. कित्याक जिजून कुरीस वयलो? जापिनात गे. कित्याक जिजून कुरीस वयलो? आमच्या पातकां खातीर वयमो, आमकां सोडवण लाभोवच्या खातीर जिजून कुरीस वयलो. सगळो संवसार एकच उतरान रोसलेलो तो देव आमकां सोडवण कितें ताका ताच्या उतरांनी हाडूंक जाती ना गे. सगळो संवसार एकच उतरान, उजवाड जावं म्हणजे उजवाड जालो, मुनीस जावं म्हणजे मुनीस जालो. एकच उतरांनी सगळो संवसार रोसलो तो देव कित्याक ह्या मनशाक, पातकी मनशाक सोडवण ताका एका उतरांनी हाडूंक जाती ना गे. कित्याक ताणें ताच्या पुताक ह्या संवसारी धाडलो? मुगाळ बाब भयणो, ताका अर्थ आसा. आमच्या जिवितांत कश्ट आसात, देवान ताच्याच जिवितांत कळून दाखयलां गे. जेन्ना कश्ट येतात आमी ते कश्ट कशें सोसून व्हरचें, तो आमकां एक देख जावन आसा.